विरांतीत असलेल्या परिशिष्टा भुरग्यापासून दैनिक उतरा. Isaiah chapter 41 verse 10. ये नका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. तबर नका कित्याक हांव तूं सोदी. हांव तुका घटाय दिता. हांव तुका मजत दिता. म्हज्या जैतेवोन उजव्या हाताक तुका सांबाळटा. Philippians chapter 4 verse 13. म्हाका बोल दितल्या सवे सर्व सक्ती करूंक हांव शकता. First Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तो तुमची सतत येता. Jeremiah chapter 29 verse 11. पळय, तुमचे पासून तुज्या मनाक कसोल्यो येवच्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासून न्हय तुमचे केस्ते पासून केल्ल्यो येवच्यो न्हय. भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवच्यो न्हय. Job chapter 3 verse 5 to 6. सगळ्या तुझ्या काळजात सरीसपणाचे विश्वास दवर. यत्स बुदबुदकायचे पातयेनी दवर नाका. सगळ्या तुझ्या वाटांनी ताका वळखूंक येवचत आनी तो तुजो मारो नीट करतलो. Psalm chapter 37 verse 5. तुझी वाट सरीसपणाची पडटी. ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळे करतलो. Psalm chapter 46 verse 1. हे आमचो आसरो आनी आमचे बोल. कष्टा आघाताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 73 verse 26. म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज फिरतात पूण देव म्हज्या काळजाचेर कडप आनी म्हजें दाय सदांच घाल. Isaiah chapter 26 verse 3. ताचे मोत तीर आसा. तूं ताका शांती समाधान दिताय कित्याक ते तुजेर विश्वास दवरतात. Psalm chapter 56 verse 3. म्हाका भिरांत दिसता त्या वेळार हांव तुजेर विश्वास दवरतां.